हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आता रावला हांगासर बस येतली. पळोवया कितल्याक येता पळय. हरशी येयलेले बेगीन म्हणून सारके 7:30 भायर सरोन येयलेले, कित्याक बस गावतली म्हणून चिंतून 7:30ची. पूण ती ना, नशीब म्हाजें फुटकें, येयली ना. टँकर तो आनी फुडले बसीचेच खंय दिसता. म्हाका प्रेमानंद बस खंय दिसली. ओमकार हांगा रावला. पळोवया फ्रेंड्स आतां कितल्यांक बस येता पळय न्हू ती. हांगा पळया अख्खो दर्या जाला. बसीक रावला थंयसर जंक्शनाचेरूच. अख्खो उदीक भरला. 35 जावन गेली तरी काय अजून बस ना म्हाका. डायरेक्ट 45ची दिसता, 30ची दिसता शाणू ती. ओमकार हांगासर रावला पावपाक लागून. बस येवंक ना न्हू तेका लागून. आनी आतां पावले परवरी आनी रोड डायवर्ट केल्ल्यान मातसो लेट जालो. फुडली बस तर म्हाका शुवर चुकतली. पूण पळोवया आतां. प्रायवेट बसी आसतात तश्यो, पूण क्लासींक मात लेट पावतली. पळोवया आतां खंयची मेळटा पळय न्हू ती. चला फ्रेंड्स, मागीर मेळटा तुमकां क्लासीन गेल्या उपरांत. आमकां क्लासीन काय शूट करपाक मेळना. हांव लास्ट लेक्चर जेन्ना लेक्चर काबार जालो तेन्ना शूट घेतलेलो. आतां या आमी घरा. A few moments later. म्हापसा बाजारान सामान व्हरपाक लागून मम्मीन सांगला थोडें सामान. आनी हांगा चवथीक लागून पळय कशी गर्दी पडल्या. तरी अजून चवथीचो बाजार जावंक ना. आतां भाजी घेता. हे पळया चप्पल. घरा पावले म्हटल्यार उदय पावलेले घरा. पूण डायरेक्ट ट्युशनाच्या टायमारूच पावले. सोमते येयले पयलीं. हात बीन धुले, सगळे फ्रेश जाले आनी जेवून घेतले पयलीं आनी ट्युशन घेवंक बसले. तेका लागून ब्लॉग काय घेवपाक म्हाका मेळोंक ना. आनी आतां म्हटलें म्हाजें मातशें बरोवपाचें काम आसा, तें कंप्लीट करता पयलीं. बरोवपाचें आहा पळय तें. A few moments later. तर फ्रेंड्स आतां रेडी जाले आनी आतां वयता गणपतीच्या देवळान. आमचें देवूळ बरें बांदलां. हांव आनी ओमकार न्हेसता. हांव न्हेसोन रेडी जाला आनी म्हजो ओपय येयलो. चला आतां भायर सरया आमी वचपाक. आनी मम्मीची टॅबलेटाय घेवपाक जाय. टॅबलेटां सो चला फ्रेंड्स, या तुमकां दाखयता आमचें देवूळ काय बरें केलां पळय न्हू तें. बेस्ट बांदलां सारकें. पयलींचें देवूळ तुमी फाटल्या एका खंयच्या तरी ब्लॉगान आसा पळयतल्यात, नाजाल्यार शॉर्ट विडियोनूय आसा तें. पूण आतां आख्खें चेंज केलां. बेस्ट लूक दिला सारको. तुमकां दाखयता हांव गेल्या उपरांत. आतां पयलीं या आमी थंयसर. फ्रेंड्स चलते हैं मंदिर में. चला फ्रेंड्स, तर या आतां देवळान. आतां पयलें बेगीन देवळान वचून येता आनी मागीर वचोंक जाय अभिशाच्या बड्डेक. त्या लागून पयलीं वचया आमी देवळान आनी येवया. मागीर चेंज करून बीन घरा कडेन येवन चेंज करून जाय मागीर वचोंक जाय दुसरे कपडे घालून. घाल पळय हांगा. कीर्तन चालू हा. हे पळयात फ्रेंड्स, आमचें देवूळ काय बरें बांदलां गणपतीचें तें. आनी हांगासर तबला वाजयता तो म्हाजो भाव, आत्याचो चेडो चुलत. सो तो येयलोलो
तो एक्चुली खोर्जुयाचो पूण तांकां हांगासर फेमस कोण आसा पळय न्हू तांकां आपयलेले, सो ताका तबला वाजोवपाक लागून आमच्या देवळान ते दिसा तो मंगळाराक गेल्लो. आनी आमी बेश्टी पांयां पडोंक म्हणून येयले पळय जाल्यार म्हाका तो थंय दिसलो म्हणून म्हटलें भयाचो शूट घेवया. तो तबला एक नंबर वाजयता, खूब कडेन ताका इन्विटेशन्स बीन आसता. आनी देवूळ पळयात तुमी कशे तरेन बांदून घेतला पळय न्हू, तें बेस्ट सारकें फूल हे टायल्सांनी बांदला. बी येयली देवळान, आतां वयता घरा, ओंकार गाडी काडटा. चला फ्रेंड्स आतां या घरा. चड वगत बसोंक ना कित्याक म्हाकाय वचपाचें आसा, नाजाल्यार हरशीं मातसो वगत बसतलें आसलें देवळान, पूण घरा वचोन मागीर ती भरपूर लेट जातली आनी दिदीक फाल्यां ऑडिट आहा ताका लागून बेगीन वयता मातशें. तितली क्लियरिटी दिना ताका लागून ब्लर ब्लर दिसता आसतलें तुमकां. सो फ्रेंड्स हांव न्हेसोन रेडी जालें, आतां वयता हांव आनी दिदी वयता अमिशाच्या बड्डे. आतां न्हेसले बीन असो ड्रेस घातला आनी आतां ऑलमोस्ट 8:30 जाली आमकां. दिदीचें न्हेसोन जालें काय आमी भायर सरतलीं आतां. ह्या 8 टायम दिल्लो, आतां जालो काय ना म्हाका कांय आयडिया ना. आनी हांवें मेसेजूय करूंक ना, मेसेज केल्या उपरांत अमिशा हरशीं म्हणून बिजी आसतलें, ताका लागून काय मेसेज बी करूंक ना. तर आतां आमी या आनी पळोवया कशें डेकोरेशन केलां. अमिशाचो हे दाखयता तुमकां लूक. पावसाचें वातावरण जालां आख्खें आनी रेनकोट आमी कॅरी केला, वाटेक खंय पावस लागलो जाल्यार मागीर बेश्टें हें नाका ताका लागून. आनी आतां वयता आमी, पळोवया कितल्यांक पावता घरा रिटर्न ती. अशी लेट जाली भायर सरपाक, पूण तरी आसतना तें म्हाज्या बड्डेक येयल्लो, सो बड्डेक वचोंकूच जाय आसलें म्हाका. पूण दिदीक म्हटलें लेट पासून जाल्यार या. तुमी हांगा पळोवंक शकता आमचे बड्डे गर्ल कशें दिसतालें तें. तुमी कमेंट करून सांगा, ते कमेंट रीड. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amisha. Happy birthday to you. Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, dear Amisha. Happy birthday to you. सो फ्रेंड्स काल काय म्हाका ब्लॉग एंडींग करूंक मेळोंकूच ना, कित्याक घरा येयलें आनी हांव सामकें टायर्ड जाल्लेलें आनी ट्रॅवल करता न्हू आतां पणजेसून हांगा मिरामारसून हांगा, सो बसीन तें जाम जांक जाता म्हणून येयलें घरा कडेन आनी चेंज केलें आनी न्हिदलें सोमतें पयलीं. तर बड्डे सारको एक नंबर जालो, तुमी तर पयलात ब्लॉगान. आनी आमी सगळीं हाय सेकंड्रींतलीं फ्रेंडां बी सगळीं वांगडा मेवळीं, म्हणजे अशीं खुबशीं फ्रेंडां जीं आतां कामाक लागल्या, थोडीं जाणां शिकता दुसरे कडेन, अशीं आमी सगळीं जाणां वांगडा मेवळीं. आमचें डिस्कशन बीन जालें. तर आतां सगळ्यांचे ह्या वर्सा म्हणटकूच सगळ्यांचे 21st बड्डे, सो अशें मेळप जोडप रावता आसतलें, चालूच आसतलें. तर हो तसलो आयचो ब्लॉग जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकन प्रेस करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.